mugrianzo loc veglia dormazzo ugra ascolta tu solo ciccio tu i god matezzo povizzo ben manun getro dusro Cushin boron ai suglas cortan Dismulon tu je corbeto बागियोंत आतून पादुवाचो ताची परोब जुनाचे तेरा तारकेर वडा दोबाजान आमी मुनोईतां बागियोंत आतून 1190 आनी 5 वर्सा लिस्बोवा पुर्तुगाला विन्सेंट मार्टिन्स आनी तेरेजा पायस तावेरा कातोलिक कुटुंबान आनी वोड गिरेस्त फामिलीन ताचो जोल्म जालो ताचे भुरगेपणाचे नाव फेर्नांदो मार्टिन्स दे बुलेस 15 वर्सांचे पिरायेर सांत आगुस्तिनियन मठवाशी संस्थेंत तो भितर सरलो देवशास्त्र आनी मागणें करून तांणी आपली आकारणेची वर्सां सारली आनी शेकी तो पाद्री जालो 25 वर्सांचे पिरायेर तो फ्रांसिस्कन संस्थेंत भितर सरलो आनी आतोन म्हूण आपणाक नांव घेतलें त्या दिसांनी फ्रांसिस्कन संस्थेच्या 5 वांगड्यांक जेजूक पोरगोट्टाना जिवेशी मारले आपुणूय रक्त साक्षी कसो मरतलो हें चिंतून आपलीं पावलां पयल्या मिसावांच्या वावरांत फुडें मारलीं पूण अकस्मात ताका पिडा गिरासली ह्या निमतान ताका परत येवचें पडलें वाटेर ताची भेट आसिसीच्या फ्रांसिसाक जाली सांत आंतोनीन देवाच्या आदारान जायत्यो मिलाग्र्यो केल्यो 13 मिलाग्रीचो आमी भोव मानान उगडास करतांव एका दिसा ताचें भोव म्हत्वाचें पुस्तक ना जालें ताणें वेगी वेगी देवाक मागणी केली जाणें हें पुस्तक काडून व्हेल्लें ताच्या मनांत वेगळेंच वातावरण निर्माण जालें ताणें हें पुस्तक परत हाडून दवरलें मागण्यांतल्यान सांडल्यो वस्तू ताणें जिकून घेतल्यो तशेंच रुमिनी गांवांत लोक देवाक मान दिनासलो आनी ताचे सेरमांव आयकूंक कोण सोदिनासलो तेदना एका दिसा ताणें येवजिलें तो दर्या सोरशी गेलो आनी थंय आपलें प्रवचन केलें तो सेरमांव सांगताना दर्यांतलीं सगळीं नुस्तीं आपली तोकली वयर काडून आयकतालीं हें अजाप थंय आसलोल्यांनी पळयलें तेदना थावन ताचो सेरमांव आयकूंक उपोट लोकांची खेट जमूंक लागली देवाच्या उतराची तांकां तान लागली आपल्या जिविताची निमाणी वर्सां इटालियेच्या पादुआ शारांत सारली देखून ताका पादुआचो बागियोंत आतोन म्हूण पाचारतात जुनाचे 13 तारखेर 1231 वर्साक 37 वर्सांचे पिरायेर सांत आतोन ह्या संवसाराक अंतरलो बागियोंतपणाचे पावंडे चडूंक जायतो काळ लागता
पूण एका वर्सान पाप सायब ग्रेगरी नोवो हांणी ताका सांत म्हूण पोरगोटलो. सांत आंतोनीक सांता मारिया मातेर दोमिनी इगोर्जीन इतालिया पादुआ शारांत पुरलो. 337 वर्सांनी सांत आंतोनी मोरना उपरांत ताची कूड तपासली तेदना फकत ताची जीब आसा तशी मेळ्ळी. हें घडलें कित्याक आपल्या जिवितान सदांच तो बोरी उतरां उलयलो. सांत आंतोनीचें चित्र पळयल्यार बाळोक जेजू आनी ताच्या हातान पुस्तक दिश्टी पडटा. जेदना तो पुस्तक वाचतालो ताच्या गोपान बाळोक जेजू खेळटालो. तशेंच धवें लिली फूल खुणायता निर्मळपण. ताका सांडलोल्या वस्तूंचो आनी गरिबांचो पात्रोण म्हूण वळखतात. गोंयांत व्हडल्यो इगर्ज्यो आसात त्यो सांत आंतोनीक भेटयल्यात. जावं सियोली, वेरोडा, गालजीबाग, वागातोर, तिराकोळ, पांचवाडी आनी आदल्या गोंयांत. तशेंच वेगळीं कोपेलां, दोर मंगळाराक, देवसा चिंचोणेच्या गांवांत उपोट्यांनी लोक सांत आंतोनीशी आपल्यो गरजो घेवन येतात. सांत आंतोन भोगता आमचे पासत माग. सगल्या सांत आंतोनीच्या भोगतांक खुशाल बोरी परब आवडेता. विश यॉल अ व्हेरी हॅपी फिस्ट ऑफ सेंट एंटनी.